Hallelujah, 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 hallelujah. सगळ्यांक तुमकां देव बरो दीस जावन येता. आयज पवित्र सभा इस्तांदातार भाग्यवंत जोवांचो जल्म ही देवाचीक परब समारंभता. हे परबेंत वांटो घेता आसतना जोवान बातिस्ताची देख घेवन जेजूक आमी उमेदीन परगटूंक हे परबेंत आमकां जण एकल्याक त्या जेजूची कृपा आनी पवित्र आत्म्याचें बळ मागुया. तशेंच ह्या मिसांत आमी मागुया आना मागदलिना फेर्नांदीस देवान तिका बरी भलायकी फावो करूंक तिचेय पासत आमी मागुया. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नांवी सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं. मोगाळ बाबा भयणो, आयज आमी इस्तांदातार भाग्यवंत जोवांची परब समारंभतांव. भाग्यवंत जोवान बातिस्त जालो फोलेर जेजूची वाट तयार करपाचो. पातकांत जियेतल्यांक काळोखांत सांपडल्यांक जेजूक ताणें दाखयलो आनी हे तरेन जेजूच्या येण्याक ताणें तयार केलें. आयच्या काळार आमी जोवान बातिस्ता भशेन दुसऱ्यांक फोलेर जावंक आयज तोच भाग्यवंत आमकां उगडास करता. तर ह्या मिसांत आमी वांटो घेता आसतना अदीक आनी अदीक दुसऱ्यांक आमी जेजू दिवंक जेजूक परगटूंक आमकां सगल्यांक ह्या मिसांत बापाची जाणवाय मागुया. पूण जायते फावटी घडये आमी दुसऱ्यांक जेजू दिवंक ना. जेजूची खबर घडये परगटूंक आमी फाटीं सरल्यांत. हे पासत देवा लागीं बोगसणे मागुया. आमी पातकी म्हणून घेवन सगळीं बराबर म्हणुया. हांव पातकी सर पळयता देवा आनी तुमकां बाबा भयणो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनांचे दोन तोंडान उच्चारून वायटच्या दोनान बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. म्हजो अपराध, म्हजो अपराध, म्हजो व्हड अपराध. हे पासत भाग्यवंत सुद्दां सांकवार मरे सगळ्या देवतां आनी भक्तां आनी तुमकां बाबा भयणो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्पर देवा लागीं नितकुळात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्वेस्पर देव आमची काकूत कर आनी आमची पातकां बुकसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. सोम्या काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोम्या काकूत कर. देवाक दिन वाचून सगळीं म्हणया महिमा देवाक उंच सर्गी आनी शांतीताचे स्था संवसारी. देव बापा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिन वाचता. तुज्या तर बाबा पासत आमी तुका वाखाणटा. सुम्या जेजू क्रिस्ता बापाचे एकल्याच पुता सुम्या देवा देवाचे शेळे तूं संवसाराची पाप काडटाय. आमची काकूत कर. तूं बापाचे उजव्याक बसलाय. आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देव बापाचे मोहिमे जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. सर्वेस्परा तुवें बासावेल्या श्रवणारा घेवंक तुजे परचेक तयार करचे खातीर भाग्यवंत जोवांक तुवें उपसयलोय.
आमचे आदले पाटके जिणेक पाठ करून आमच्या सुवर्णरा जेजूचो सगळ्या काळसान पाटलाव करूंक आनी हे भाशेन शांती आनी संतोष सोडूंक आमकां तुज्या भुरग्यांक करपा दी. हे आमी मागता आमच्या सुमयात जपता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तकड देव तुजें सवें पवित्र आत्म्याच्या कोणान जियेता आनी ग्रासभर चलयता सासनाच्या सासनांक. इसायास प्रवादिच्या पुस्तका वेलें वाचप. जुव्यानो म्हजें आयकून घेयात, पयशिल्ल्या लोकांनो म्हाका चीत दियात. हांव जल्माच्या आदींच सरस्वरान म्हाका आपयलो. म्हज्या आवयच्या कुसव्यासून ताणें म्हाका म्हज्या नांवान उलो केलो. तोसादी सारकें ताणें म्हजें तोंड केलें आनी आपल्या हाताचे सावळेंत म्हाका लिपयलो. ताणें म्हाका पाजलोल्या बाणा सारको केलो आनी आपल्या पोत्यांत लिपोवन दवरलो. ताणें म्हाका म्हळें, तूं म्हजो चाकर, तूं म्हाका ओडवीक हाडटलोय. पूण हांव असो चिंतालो, हांव निर्फळीं वावुरलो. बेश्टोच हांवें सगळो म्हजो जीव जोरयलो. तरी आसतना सोयीस्कर म्हजे होक सांबाळटलो आनी देवाच्या हातांत आसलें म्हजें इनाम. सोयस्परा दोळ्या मुखार म्हाका मान मेळ्ळो. म्हजें बोड म्हळ्यार म्हजो देवूच. हांव ताची सेवा करूंक जाकोबाक तुजे ती परतून हाडूंक, इस्रायल प्रजेक नव्यान एकठांय करूंक म्हज्या आवयच्या कुसव्यान सोयस्परान म्हाका आकारलो. तर होच सोयस्पर म्हाका आतां म्हणटा, तुवें सेवा केल्यार पुरो ना, जाकोबाची कुळां नव्यान उजयल्यार पुरो ना, इस्रायलाच्या उरलेल्या लोकांक परतून हाडल्यार पावना. तुमच्या सिमा पर्यंत म्हजी सवरून पावोवचे खातीर हांव तुका रास्तांचो उजवाड करतलो. देवाचें उतरें. जबाब जावन दी, तुवें म्हाका राखलाय म्हूण हांव तुका दिनवासतां. म्हणया, तुवें म्हाका राखलाय म्हूण हांव तुका दिनवासतां. सरस्वरा तूं म्हजो ताव घेताय, तूं म्हाका वळखताय. हांव केन्ना बसतां आनी केन्ना उठ्ठां तें तूं जाणाय. म्हज्या मनांतलीं चिंतनां पयसतान तुका थावी. हांव चलतां की आड पडटां तें तूं पळयताय. सगल्यो म्हज्यो कन्यो तुज्या मुखार उक्त्यो. जबाब, तुवें म्हाका रचलाय म्हूण हांव तुका दिनवासतां. सांज्या सांजो म्हजो कूड तुवें घडलाय. म्हज्या आवयच्या कुसव्यान तुवें म्हाका विणलाय. म्हजें सैम म्हळ्यार एक अजाप. सगळीं तुजीं कर्तुत्वां अजापाचीं. ताचे खातीर हांव तुका दिनवासतां. जबाब, तुवें म्हाका रचलाय म्हूण हांव तुका दिनवासतां. म्हाका गुप्तें आकारलोय तेन्ना आनी भुंयच्या गोपांत म्हजी कूड घेतालोय तेन्ना म्हजी तुका परिपूर्ण वळख आसली. म्हज्या प्रकृतीचें कांयच तुका गुपीत नासलें. जबाब, तुवें म्हाका रचलाय म्हूण हांव तुका दिनवासतां. दोरदूतांच्या इतिहासा वेलें वाचप. पावलोन म्हणलें, तांचो राजा जावं देवान दाविदाक उपसयलो आनी ताचे विशीं गोवाय दिवन म्हणलें, म्हज्या काळजा सारको म्हाका जेसेचो पूत दावीद मेळ्ळा. सगल्यो म्हज्यो कुश्यो तो कोत्तलो. आपले बासवणे प्रमाणे दाविदाचे संस्थींतलो देवान इस्रायलाक जेजू सडवंडार उपसयलो. जुआवान आख्खी इस्रायलाचे पोरजेक जिवीत बदलपाचें स्नान परगटलें तेन्ना ताच्या येण्याची खबर ताणें सांगली. आपल्या जिविताचें काम सोंपोवच्या वेळार जुआवान म्हणलें, तुमी चिंतात तो हांव न्हय. म्हजे फाटल्यान आनीक एकलो येवचो आसा आनी ताच्या बाणाच्यो वादयो सोडूंक म्हाका फावना. म्हज्या बाबा भयणीनो, अब्राहमाचे कुडयेच्या पुतांदुवानो आनी तुमचे मोदें देवाक भियेतल्यानो, हो सोडवणेचो निरोप देवान तुमकां धाडला. देवाचें उतर हें. उद्गाराक उबी रावया.
सर्वेस्पराक जय जय तुका बाळका म्हज्या बोवडत्या देवाचो प्रवादी म्हूण सगलो लोक पासारतलो, कित्याक तूं दोनयाच्यो वाटो तयार करूंक ताजे फुडें वेतलोय. सर्वेस्पराक जय. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं. लुका प्रमाणे जेसू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. एलिझाबेथ प्रसूत जावचे दीस पावले आनी तिका एक भुरगो जालो. देवान तिचे थंय व्हड दया दाखयली म्हूण आयकून तिची सेजा सांबाळ्ळी आनी सरी दायरी तिका परबी दिवंक लागली. 8व्या दिसा बालकाची सुनोद करूंक आयली आनी ताच्या बापायच्या नांवा प्रमाणे जाकारियस म्हूण ताका नांव दवरूंक सोदताली. पूण ताची आवयन उतर घालून म्हळें, ना, ताका जुआंव म्हूण नांव दवरूंक जाय. आनी ताणें तिका सांगलें, तुज्या घोटरांत त्या नांवाचो कोणूच ना. तेन्ना ताका कोण नांव दवरचें काय म्हूण ताच्या बापायची कुशी सोदून काडूंक तांणी बापाय कडेन कुरवो करून विचारलें आनी ताणें फळी मागून घेवन तिचेर बरयलें, ताचें नांव जुआंव. आनी सगळीं अजाप जालीं. त्याच वेळार ताचें तोंड उगडलें, ताची जीब सुटली आनी देवाची तुस करून तो उलोवंक लागलो. सगळ्या शेजाऱ्यांक भिरांत लागली आनी जुदेयाच्या आख्ख्या दोंगरी मुल्कांत ह्यो खबरो गाजल्यो. आनी आयकतल्यांनी त्यो आपल्या मनांत रिगोवन म्हळें, हो भुरगो कसलो उतरतलो सो तुमकां दिसता. आनी खऱ्यांनीच देवाचो हात ताचे सवे आसलो. आनी बाळोक वाडटा वाडटा बुदीन ओकोण जायत गेलो. इस्रायलाक सभेमाजार दिश्टी पडोवेर तो अरोण्यांत रावलो. जेसू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हें. मोगाळ बाबा भयणो, आयज पवित्र सभा कुशालकायेच्या उमाळ्यांनी भरून इस्नानदातार बायग्योन जुआंवाची जल्माची परब व्हडा दबाज्यान समरमता. कित्याक बायग्योन जुआं बातिस्ताचो जल्मूच जालो एके विचित्र तरेन. आमी जाणात जाकारियस आनी एलिझाबेथ सांजचे पिरायेर पावलेलीं. भुरगें नासलीं, लोजयेन दीस सारतालीं. देवा लागीं खतखत्यान मागणी करतालीं आनी खरेंच देव तांचे मागणी आयकता आनी सांजचे पिरायेर जुआंव तांकां जल्मता. जेन्ना आंज बुडवो जाकारियसाक सांगता की तुका जाणटे पिरायेर भुरगो जल्मतलो, जाकारियस सगळोच घुस्पता. हें मानोवंक ताका आगवड लागता. आनी भुरगो जायसर तो मनो उरता. आनी आयच्या शिव वर्तमानांत आमी आयकलां, जुआं बातिस्त जल्मतूच 8व्या दिसाक जेन्ना ताका नांव घालूंक जाय आसलें तेन्ना जाकारियस फळेर बरोवन नांव जुआंव ताका दवरता. आनी ते उपरांत
ताची जीप सुट्टा उलोवंक लागता आनी देवाक तो दिन वाचता. जोआ बातिस्ताचो जल्म जालो एक विचित्र तरेन, जाचे वरवीं न्हूच तांच्या घराब्यांत पूण आख्या मुल्कांत आनी आख्या संवसाराक खुशालकाय भितर सरता. जोआ बातिस्ताचें जिवीत तर आमी नियाळ्ळ्यार 4 गूण ताच्या जिवितांतले आमच्यांनी कितें भाशेन नियाळ करूं येता. पयले सुवातेर जोआ बातिस्तान जेसूक दुसऱ्यांक दाखयलो. आवयच्या कुसक्यांतूच आसतना ताणें खुशालकायेन उडकी मारली जेन्ना सायबी माय ताची आवयक एलिझाबेथीक भेट करूंक आयली. सुवर्णराची आवय घरांत येना फुडें कुसव्यांत ताणें खुशालकाय उडी मारून स्वामी जेजूक मानून घेतलो. आनी तोच जोआ बातिस्त वाडटा वाडटा देवाचे सावळेंत वाडून जेजूक ताणें वाट तयार केली. जेजूचे येण्याक ताणें आमकां सगल्यांक तयार केली. आपले पोरचेक देवाचे पोरचेक ताणें तयार केली. मोन बदलात सगळीचे राज लागीं पावला. सगळे पोरचेक ताणें उलो मारलो जेजूच्या येण्याक तयार जावन. तो जावंक पावलो जेजूची वाट दाखोवंक फातकांत सांपडिल्ल्यांक जिवितांत साणलेल्यांक. जशें आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकलां, इसायस प्रवादी म्हणटा, आवयच्या कुसव्यांत आसतनाच देवान म्हाका आकारलो कितें करूंक? राष्ट्राचो उजवाड जावं. जोआ बातिस्ताक आनी आमकां सगल्यांक देवान आकारल्यांत वेंचून काडल्यांत दुसऱ्यांक उजवाड जावं. जेजूचो उजवाड दुसऱ्यांक परगटो. दुसरे सुवातेर बेगीनूच जोआ बातिस्त जावंक पावलो सादेपणाचो मनीस. सादेपणाचें जिवीत तो जियेलो. अरण्यांत तोड आनी म्होंव खावून उंटाचे लवेचे आंगले न्हेसून ताणें जेजूची वाट तयार केली. आमी सादेपणाचें जिवीत जिवंक आयज तोच भाग्यवंत आमकां उलो करता. तिसरे सुवातेर जोआ बातिस्त जावंक पावलो ल्हानविकायेचो मनीस. ताणें चडूंक जाय, ताणें व्हड जावंक जाय आनी हांवें ल्हान जावंक जाय. ह्या उतरांनी खरेंच ताणें आपल्याची ल्हानविकाय दाखोवन दिली. जेजू पयले तो आयलो, लोक ताका मान दितालो, पूण जेजूक ताणें आपल्या फुड्यान दवरलो. जेजू व्हड जावंक जाय, हांवें ल्हान जावंक जाय. जोआ बातिस्ता भाशेन आमी ल्हानविकायेचें जिवीत जिवंक आयज तोच आमकां उगडास करता. आनी निमाणे सुवातेर बेगीन जोआ बातिस्त जावंक पावलो स्वताचो मनीस. स्वत उलयलो आनी स्वता पासत तो मेलो. जेन्ना हेरोद राजा वायट जिवीत जियेतालो, आपल्याचे बाबाचे बायले घेवन आसलो, हे वायटाचे निशेध मारूंक तो फाटीं सरोंक ना. स्वत तो उलयलो आनी ह्याच पासत ताका मरचें पडलें. मगाल बाबा भयणू, आमी जेजूची पाटलावदारां कशीं हे संवसारांत जियेतना स्वताचे मनशां आमी जावया, स्वत आमी उलोवया. तर हे चारूय गूण बेगीन जोआ बातिस्ताच्या जिवितांतले आमी आमच्या जिवितांत आपणावून दुसऱ्यांक जेजूक परगटली, जेजूक दाखयतली मनशां आमकां कर म्हूण त्याच बेगोंताक फुडें घालून जेजू लागीं ह्या मिसांतल्यान मागुया. एकाच देवाचे सत मारून सगळीं बरोबर आमी म्हणुया. सत मानता देवा बापा सगळ्यांक तुमी चारूच करा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सुमया तो पळय आत्म्या गरबे समवलो आंकवार मरितान सलमलो पोंस ताका ताणें कोस सोंसले ताका कुर्सार सोडलो तो मेलो आनी ताका निकिपलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो
सामन्यांतलो जिवंत जालो सगळा चडलो सक देवबापाच्या जिव्याक बसला तुवें जिव्यान मेल्यान जिवंत सभे करूंक येतलो सत्मांतां पवित्रात्म्यान कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकदार पातकांचें भोगसणें खंयचें जिवंतपण सस्तांचें जिवीत आमेन. सर्वेस्परास तुजे रोस्तार आमी तुका दिल वाचता तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिलाय तो उडो आमी तुका भेटयता तुवें दिला आनी तुज्या दोळान केला तो आमकां जिविताचो उडो जातलो सासणाच्या सासणांत देवाचो. सर्वेस्परास तुजे रोस्तार आमी तुका दिल वाचता तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिलाय ताका तसो आमी तुका भेटयता दाखवलीन दिला आनी मनच्या जवारान केला तो आमकां आत्मीक पिवण जातलो सासणाच्या सासणांत देवाचो. म्हज्या बाबा भयणो म्हज्यान तुमचें बलिदान सर्वेस्पो द्या बापाक मानता तसलें जाव म्हूण मागात हें तुमच्या दातलें बलिदान आपल्या मनाक काड मोहिमी आमच्या नाकीत पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. देवा आमच्या बापा इस्तान दातारा भाग्यवंत जिवावान संवसाराचें पाप काटल्या मेंढऱ्याक दाखोवन दिलो ह्या इस्तान दाताराचो जल्म संतोशान समोरमून त्याच निश्कळूंक मेंढऱ्याक आमी तुका बेचोवंक आयल्या ताच्या रोगतान आमकां अदीक निर्मळ कर आनी आमचे उद्देशी तो दुलोब मेंढरो जेजू सर मनशांचो एकलो सर्वणार म्हूण आमच्या काळाच्या मनशांक दाखय क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं सर्वेस्पोर तुमचे सवय आसूं आमची काळसां उबारुया सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व उदारान सासणांच्या देवा सर्व काळ्यान सरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो हो कायदंतीचो आनी आमच्या फायद्याचो ताची वाट तयार करच्याक आपले मायेच्या कुसव्यांत आसतनाच इस्तान दातारा जिवांक तुवें संस्कारलोय आनी जल्म आयिल्ल्या सर्व मनशां परस व्हरतो मान ताका फावो केलोय. आपल्या जल्मांत ताणें जायत्यांक संतोश हाडलो आनी आयिल्ल्या सवणाराक जल्मच्या आदींच ओळखून आपल्या आवयच्या कुसव्यांत आनंदान तवडलो. संवसाराचें पाप काटल्या मेंढऱ्याक आमच्या सवणारा जेजू क्रिस्ताक सगळ्या प्रवाद्यां मदें ताणें एकल्यानूच दाखोवन दिलो. जोर्दान न्हंयेच्या उदकांत ताणें पवित्र इस्तानाच्या घडणाराक इस्तान दिलें अशें व्हांवतें उदक आमचे भुंयेंतलें सगळेच्या जिविताची जर जावंक पावलें. शेवट पर्यंत तो रावलो विस्वाशी आनी मोर घालून आपल्या रोगताची मरणांत लेगून उजवाडाक ताणें दिली साक्षी देखून सर्गेच्या दुतां भक्तां सांगाती पृथ्वीर तुका वाखाणून निरंतरी तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी उच्चारता. पवित्र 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 स्पोर तूं सर्गांनी संवसार भरला तुज्या आवय बाबान म्हूण सर्गी तुका इस्पराची नवी तुका म्हूण सर्गी तुका सय बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणांची सर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून दोनी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. सावती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन कोश्ट मरोन संगवेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनीक मुळे ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात ही मोची कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच पोरी जेवण तातूंत ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनीक मुळे तुमी समेस घेयात आनी आतले पियेयात ही मोच्या रोगताची काल्स
नवी आनी सासणी कर्राचें रगत पातकाचें बोगसोणें मिरच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत तें वाडवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. Babatazzo goce per goccia, sumia Gesù amiondo catão, ani calcitle pietão, title pauci, tu bebavan yesur amituche moron per gotão. Bapa, Jesu chamor natso ani punor chivot pranatso ami bhakti pani ugras kortau, ani ojivitatso undo ani surmuni chikal stuka samorpitau. Tuche mukari mung andu seva koro, amka favokne lekun आम्ही तू खादीन बसताव आणि जेसूचे कूड आणि रगत केले आम्हा समेस्तान पवित्र आत्म्यावर मी एकचाय कर म्हूण आम्ही नम्रतायेन मागताव. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचे विस्तारले जे पवित्र सभेचो उगडास कर आणि फ्रांसिस आमच्या बाप साहेबा फिलिपनेरी आमच्या विष्णू साहेबा आणि सगळे यात्रिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्शनपणाचा बनसो धरून नाल्यार ते आमच्या बहिणी भावांची काकूट कर. तांकां ज्येश्ठ गतीन मेल्ले समजतान तुजें पळजडीत मुखामळ फुडें फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता. आंकवार मारीक देवाचे मागीर सांगात बागीन तुजे तुजो पोती बागेवन दोन दुतान सर काडून तुका मानवल्या त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजे महिमा गावूंक आमकां फाव कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेसू वरवीं त्याच जेसू सांगाता त्याच जेसू दायन पवित्र आत्म्याच्या एकपणार सोरपोत वेदार बापा सोरवंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनान. आमेन. जेसून शिकयल्लें मागणें सगळीं बरोबर आमी उच्चारुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सगा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळ्ळेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सुवर्णरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरमांत रेखताव तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्व पातकांनी न्हिजटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतांपणे तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबाताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी क्रासवत चलयताय सासणाच्या सासणांक. सुमयाची शांती सुद्दां काल तुमचे सवय आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळे संवसाराची पाप काचले आमची काकूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काचले आमची काकूत कर. देवाचे शेळे संवसार O Jesu देवाचो पूत आमचो सर्वणार ह्या वेळार जेसू घेवंक त्या आसल्यान सगळीं आमी सुभागी. तुजे उतरेचे म्हाका फावना आनी ताचे भितर म्हाका भलायकी मेळटली. प्रार्थुया. भोवत्य देवा आमच्या दयाल बापा भगवंत जिवा वस्तान दाताराची जल्मा परब आमी आय संतोसान समोरबली.
सवणारा मुखार सारको खालतो जावन ताच्या वाणांची बाजी सोडूंक आपणाक खवना म्हूण ताणें वळखून सांगलें. ताची देख घेवन आनी ह्या पवित्र जेवणाचे कुरपेन आमी अदीक ल्हान जावंक आनी आमचे जिणेंत जेजू वाडत वचूंक निर्मी म्हूण विनम्र काळजान आमी मागता. त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवयी आसूं. सर्वेस्पर देव बाप आनीक पूत आनीक पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून येयात, जेजूक परगटूंक तुमकां धाडटा.